नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव दिप्ती काकोडकर. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. गांवचे प्रश्न सुट्टे उपरांतूच खणीक दिवची एनओसी. मये वांगणी ग्रामसभेत लोकांची मागणी. थारावूय केलो पास. गोवा डेअरी प्रकल्पाच्या जागेचे लीज रद्द करपाक दूद उत्पादकांचो विरोध. गोवा पशुखाद्य प्रकल्प लुकसाणेत आशिल्ल्यान गोवा डेअरीक नोटीस. कूळ मुंडकार कोफुसांवांतल्यान आसगांवां घर मोडपाचो यत्न. आगरवाडेकार घर बांदून आशिल्ली जमीन भाटकारान विकली. भायल्या भायर कागाळ नोंद. बाणावली जिल्हो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर 52.12% मतदान. सोमारा 24 वेर जातली मतमेजणी. नुवें आग्नेल आश्रम ते कार्वेल कॉलेजी मेरेनचो रस्तो रुंदीकरणाक थळाव्यांचो खर विरोध. रस्तो रुंदीकरणाक लागून घरा वचपाची लोकांक भिरांत. आनी मालपे चार पदरी राष्ट्रीय महामार्गाच्या बांदकामाचो दर्जो बाबत आशिल्ल्याचे जाले स्पश्ट. संबंधित प्राधिकरणान करची उपाय येवजण. दीपक कळंगूटकरांची मागणी. आता खबरो विस्तारात. मये आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत मायनिंग विशयाचेर बरीच चर्चा रंगली. जो मेरेन गांवचे प्रश्न सुटावे जायनात तो मेरेन मायनिंग सुरू करपाक एनओसी दिवंक नाकात असो थाराव ह्या ग्रामसभेत घेतलो. सरपंच सीमा आरोंदेकार हांच्या अध्यक्षतेखाला ही ग्रामसभा जाली. पयलीं आमी तीन ग्रामसभा जाल्ल्यो आनी आमी रेजोल्युशन पास करून घेतलें की जो पर्यंत भारतान मायनिंग सुरू जाल्यो जाल्यार जो पर्यंत गांवाचो विकास मायनाचो जायना तो पर्यंत हेंकां एनओसी दिवपाची ना म्हणून. आयज जेन्ना हांवें ग्रामसभे विशय मांडलो, बाबा आयज वेदांता मायन सुरू जाल्ली आहा आनी ताका मायन सुरू जाल्या उपरांत ताका कितें कितें परमिशन दिल्लें आहा, कितें तेंच्यांनी एप्लाय केला. तेंच्यांनी सांगलें फक्त आमी एक न्यू आमकां आमचो एनएसपी प्लांटाक तेंच्यांनी एप्लाय केला म्हणटालो आनी तेंच्यांनी कांयच ना. आतां म्हाज्या म्हायती प्रमाणे थंय सगळे इलिगल एक्टिविटी चालू आहा. NSP to port of mine लिजार ताका सांगल्यार जो पर्यंत ताका तुमी एनओसी दिवंक ना तेन्ना ताबडतोब आमकां घेवचें आनी तुमी फूल कमी बॉडी येवची आनी इन्स्पेक्शन करचें, तो पर्यंत ताका ते एनओसी दिवं नाका. जेन्ना कोड ऑफ कॉन्डक्ट लागलो तेन्ना ही मायन चालू जाली कशी तुमी एनओसी दिल्या ताका? ही वेदांता न्यू मायन जर कोण प्रत्येक जर गांवान आमच्या जर घर बांदतलो जाल्यार ताका नवी एनओसी घेता पडटा आनी ही आतां वेदांता नवी मायन ताका तुमी एनओसी दिली कित्याक? कोणी दिली दिल्या? तर ते म्हणाले अजून आमी कांय दिवंक ना. तर कांय दिवंक ना जाल्यार ही मायन जाली कशी चालू? तुमची एनओसी घेतली तर ना. हेचेर म्हाजो प्रश्न आहा. आमी मायनीच्या तेंको ना. सगलो मायन जेन्ना चालू जाली तेन्ना सगलो धुल्लो आमच्या घरांनी येवंक लागलो. प्लस जी जनावरां कितें आहा वाग म्हूण ती सगळीं आमच्या घरा म्हणजे आमच्या घरांनी येवंक लागली, कुळागरांनी येवंक लागली. ह्या आवाजान लागली आनी हेंचे कोड लागले आसतना हेंचे मायन चालू हें कशें कितें तेंच आमकां प्रश्न पडलेलो आहा. म्हणजे तुमकां गांवांचें कांयच पडलेलें ना अशें आहा. हय हय, आमी प्रत्येक वेळा जेन्ना जेन्ना ते येतात न्हू कसले हेका लागून आमचो डिमांड तोच आसता की तुमी एनवायरमेंटल हें पळोवचें. एनवायरमेंटा आमच्या खंयच धोको कसो जायना. आनी दुसरें म्हणजे जेन्ना तुमी एम्प्लॉयमेंट हे काडटले ते आमच्या गांवच्या लोकांकच पयलीं प्रिफरन्स दिवचें अशें म्हणून तेंचे कडेन आमी सदींच नमूद करतात. आनी जे पळय फार्मर्स आसा, ट्रकवाले आसा, तेंचे सुद्दां तुमी प्रश्न सुटावो करचे अशें म्हणून आमी तेंचे लागीं प्रश्न मांडलेले आसा आमचे. कसले तरी तेंच्यांनी सुरू केला. हय, सुरू केला काय कितें तें आतां आमकां पळोवचें आसा. लोकांचें म्हणणें आसा की इलिगल चल्लां म्हणून. आमी तें वचून इन्स्पेक्शन करतले आतां खऱ्यांनी इलिगल हय चल्लां काय ना तें. बंद आशिल्ल्या पशु खाद्य प्रकल्पाची सुमार 1 लाख चौखण मिटर जागेची लीज रद्द करपाक गोवा डेअरीच्या दूद उत्पादकांनी खर विरोध केलो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार गोवा डेअरी आनी पशु खाद्य प्रकल्पाक एकूच लीज आसा. संवर्धन खात्यान गोवा डेअरीक नोटीस धाडून तांच्या पशु खाद्य प्रकल्पाची लीज रद्द करता म्हणून सांगिल्लें. पूण दूद उत्पादकांक हें कशेंच मान्य ना. गोवा डेअरी आनी पशु खाद्य प्रकल्पाक एकूच लीज आसा. पशु खाद्य प्रकल्प बंद जालो जाल्यार गोवा डेअरी बंद जावपाची भिरांत उक्तयत दूद उत्पादकांनी ह्या निर्णयाक खर विरोध केलो. तांणी जी नोटीस धाडल्या They have given out to termination of the lease agreement. So full lease Goa dairy plus cattle feed. हाची गोवा डेअरीची अरावंड 16 लाख आसा, 16,000 स्क्वेअर. कॅटल फिडाची ती टोटल एरिया तांची आसा थंय 1 लाख स्क्वेअर, 15,000, 50,000 आमचे कडेन आसा. सो दोन्ही कंबायन आसली ती लिजा? लीज कंबायन आसा, पूण तांणी जेन्ना नोटीस तांकां एक्चुली तांणी पळयल्लें की कॅटल फीड सांगितलं डेअरी प्रॉफिटान चलता. ह्या वर्सा आमी प्रॉफिटान आसा. जो एडमिनिस्ट्रेटर जेन्ना आयल्या त्या वर्साच्यान फ्रॉम ऑगस्टाच्यान आमी वन ती प्रॉफिटान आसा. तांकां एक्चुली म्हाका एक गव्हर्मेंटाक म्हणपाक जे आमी आर्बिट्रेशनान ती रिकवरी घातली, गव्हर्मेंट ती रिकवरी करीत ना. तेंचे कडेन पूण दाणी मारता. हे बोर्ड ऑफ डायरेक्टरान जें कितें केलां कर्मां ती तांकां मेळोंक जाय. तेंची हें सगळीं फार्मरांक ब्लेम करप ना. ती लॉसां गेली पळय, ती लॉसां कोणा कडल्यान गेली सगळी प्रूव जालें, ते डिसक्वॉलिफाय जाले. तेजे कडल्यान रिकवरी करची, ती कशी हें जाता ती. आनी एक गोश्ट म्हणल्यार कितें, गोवा डेरी आमी ती खावड जी आहा ती सबसिडायज रेटी दिता आनी तेंच्यांनी कितें सांगलां की प्लांट लॉसां आहा म्हणून, की एक हिस्ट्री ऑफ गोवा डेरी की गोवा डेरीचो प्लांट पळय आहा तो केन्नाच लॉसां वचना. खावपी दुदाचो खावडीचो प्लांट आहा तो लॉसां वयतालो, म्हणटकीर हे प्रॉफीट थंय येना, पूण दुदाचो प्लांट लॉस ते कंप्लिटली. हा, तुम्ही शेतकऱ्यांनी हे नोटिसीचेर आक्षेप घेतला? आमी तेजेर आक्षेप घेतला. ही आयज मुद्दो आशिल्लो, कॅटल फीड प्लांट आनी डेरी ही लॉसां चलता म्हणून गव्हर्मेंट ते लीज आमची कॅन्सल करून टेक ओवर करता, हो मुद्दो आशिल्लो. हो मुद्द्याचेर आमी एकवटान गेले. कितें जो रिपोर्ट तेंच्यांनी केला तो सारको ते. Bureau report, Gomantak TV. कुळमुणकार कोफुसांतल्यान आसगांव प्रदीप आगरवाडेकार हाचें घर म्हणून उडोवपाचो यत्न जालो. आगरवाडेकार घर बांदून आशिल्ली जमीन भाटकारान भायल्या भायर कोणाक विकली. उपरांत बाउन्सर धाडून आगरवाडेकाराचें घर मोडपाचो यत्नूय केलो. ह्या प्रकरणांत आयतारा हणजूण पुलिशेन दोन वेगवेगळ्यो कागाळी नोंद केल्यात. आसगांव वाठारांत फाटल्या 30 वर्सां सावन survey number 135/1A हे जमनीत घर बांदून रावपी प्रदीप आगारवाडेकार हांचे घर मोडून उडोवपाचो प्रकार घडलो. शेनवारा सकाळी 15 बाउन्सर आनी जेसीबी घेवन अगरवाडेकार हांचे घर मोडून उडोवपाचो यत्न जालो. हे घडणुकेची म्हायती हणजूण पुलिशेक मेळ्ळ्या उपरांत ते घडणूक थळार पावले आनी घर मोडपाचें काम बंद केलें. उपरांत पुलिशेन घर धनयाक आनी घर पाडपी दोगांकूय पुलीस स्टेशनार आफोवन व्हेले. मात पुलीस स्टेशनात वतना घर धनी प्रदीप आगारवाडेकार आनी ताच्या चल्याक बाउन्सरांनी आपल्या गाडयेत बसयले आनी 6 वरां तांकां हणजूण वाठारांत भोंवडायले. उपरांत तांकां राती उसरां खंय एका बारा कडेन गाडयेंतल्यान उडयले. ह्या प्रकरणात आतां आगरवाडेकार फॅमिली न्याय मागता. पुलीस काय करूंक शकना. म्हाका पुलिसांचो विश्वासूच ना. म्हाका पुलिसांचेर म्हाका भंयूच दिसता. आतां आतां कशें जगपाचें आमी? चेड्याक घरान बांदून दवरपाचो, भायर सोडपाचोच ना. आनी मदींच आतां कितें झप करून ते केन्ना येवन कितें मोडले गेले जाल्यार हेंकां कॉल करून कितें फायदो? ते येयत ना. तुम्ही आता तुमचे डॉक्युमेंट्स कितें प्रोड्यूस केले पोलिसांक? आमी डॉक्युमेंट्स आतां दिल्या. तो आतां केस रजिस्टर करता म्हणटा. आतां रातच्यान ते कांयच करूंक ना. मग काल तुम्ही जेन्ना घर तुमचें डेमोलिश केलें तेन्ना कशे तरेन तुमी रावले कितें? कशें रावली, एक सालान सगळ्याक फातर पडलेले आहा थंय सायडीक. सालान म्हाजो चेडो न्हिदता. सामान बी सगळें डॅमेज जालां आमचें. ते धुल्ल्यान धुल्लो फाफडून आमी न्हिदल्या. धुल्लो काडून मातसो एके रातीक लागून फाफडून त्या धुल्ल्यान न्हिदल्या आमी. अशें जेन्ना घडत आसता गोंयांत, आतां तुमी आमच्या गोंय राज्याचे सीएम आमचे प्रमोद सावंत हांकां कितें सांगूंक सोदता मॅसेज? तर ताका कितें म्हणून सांगतले आतां? आमकां जस्टीस जावं हेचेर. हे ते नोटीस नासतना कितें नासतना पळय येयला न्हू, आमचें आमकां सगळें परत जाय बांदून आमकां. आमी आतां पावस येता, कितें जाता, आमी कशी रावतली घरान? त्या घरान कशी रावंक आमी? जागोच ना जाल्यार भितर. वयर चडटले जाल्यार त्या खड एका फातरांक घट धरून धरून वयर चडोंक जाय. तेंच्यांनी पयला येवन घरान चडटले देंवतले जाल्यार, रावतले जाल्यार हे ना, जागो ना. म्हणजे गोंयांत गोंयकारांकूच जस्टीस मेळना. गोंयकारांकूच तशें करता, भायले येवन हें करता आनी हे भायल्यांकूच भायल्यांक सपोर्ट करता. हे पुलिसूच भायल्यांक सपोर्ट करता जाल्यार आमी कितें करूं? अशेंच जालें न्हू तें. आमी गोंयकारां आसून हांगा इतलीं वर्सां आसून ती येवन हांगा 6 म्हयने रावन आपल्या नांवार करून वयता जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमी जाली गांठी मरे भायली. इतले मजगती हो प्रकार जेन्ना थळावी आमदार डिलायला लोबो हांच्या कानार पडलो तेन्ना तिणें घडिल्ल्या प्रकारा विशीं तिडक उक्तायली. अपहरणाचो गुन्यांव दाखल जावंक नाशिल्ल्यान आयतारा आमदार डिलायला लोबो, थळावो सरपंच आनी आगरवाडेकार घरांतली सगळीं मनशां हणजूण पुलीस स्टेशनार पावली. चवकशी केल्या उपरांत तिका अशें दिसून आयलें की पुलिसांनी हें प्रकरण गुठलावपाचो यत्न केल्ल्याचें आमदार डिलायला लोबो सांगता. आमदारान ह्या प्रकरणाची दखल घेतल्या उपरांत पुलिशेन ह्या प्रकरणात घर मोडप आनी अपहरण केलें म्हूण 2 वेगवेगळ्यो कागाळी नोंद केल्यात. आपल्या मतदारसंघात अश्यो घडणुको घडत जाल्यार त्यो खपोवन घेवचे ना म्हूण आमदार डिलायला लोबोन शिटकावणी दिल्या. काल आमचे बायरो आल्टो ह्या वाड्यान आसगांव बाब प्रदीप आगारवाडेकर आनी तेजे चेडो ही बायल तेजी चेडूं आमचो सरपंच आहा हांगा कोण तरी पूजा शर्मा म्हणून ती प्रॉपर्टी घेतल्या म्हणटा. हांव कितें म्हणटा ते पूजा शर्मान ना जो शर्मा नाल्यार वर्मा हे कोण भायले आहा ते तेणी प्रॉपर्टी घेतल्या पासून जाल्यार you just cannot bring a JCB and demolish a house. Property घेतल्या तूं त्या शर्मान नाल्यार वर्मान तांकां लिगल नोटीस सर्व करूंक जाय कोण घरान रावता तेका. आं बाबा to vacate within 8 days or 15 days or 1 month आनी ते वेकेट करिना जाल्यार through collector properly to legal source vacate करूंक जाय. आतां काल जालें कितें पयलें सांगता. नोटीस सर्व करूंक ना येयले कोण जेसीबीन मोडूंक बाउन्सर येयले आनी मोडूंक लागले गोर. मागीर पुलीस येयले खंय थंयसर ते जेसीबीची चाळी पासून काडले आनी ते ऑपरेट काडले आनी मागीर परते येता जेसीबी आनी परती मोडटा आनी तेंचे आख्खे अर्दें गोर मोडलेलें आहा. तेज्या उपरांत तेज्या चेड्याक हो पळय आं आनी तेज्या पायक I mean Pradeep आनी तेजो चेड्याक कोण तरी गाडयेन बसयतात. आं 3:30 सुमार दोगांकी घेवन भोंव भोंव भोंवडयतात आख्खे गोंयभर आनी हाडून 10:30 ते बॉबी बार्रा कडेन उडयतात. Is this not the case of kidnapping? आं येवन भुरग्यांक आनी तेजे हेका घालू घाल घाल गाडयेन घालप आनी 6 वरांक उणावप आनी हाडून उडोवप. This is kidnapping case. If this is not kidnapping what else is kidnapping tell me. आं आनी तो बावडो पळय कोळकोट्टालो राती. आं ही सिनियर सिटीजन को दुयेंत आहा. I don't know where the law and this is reach. The PSI and the PI has to take strict action. I and DYSP पासून कॉल केला. This cannot be tolerated in a small state like Goa and specially in my Siolim constituency. Gomantak TV खातीर हणजूणच्यान स्नेहा आसोटीकार. बाणावले जिल्हो पंचायत पोटवेंचणुके वेल्यान काँग्रेसीची आदली फुडारी रॉयला फर्नांडीस आनी आम आदमी पार्टी मदीं शाब्दीक युद्ध पेटलें. आयतारा मतदानाच्या दिसाय तांचे मदलो वाद दिसून आयलो. आम आदमी पार्टी काँग्रेसी कडेन बेठीच येवना ना, तांकां तांचें अस्तित्व तिगोवन दवरपाक जाय. ताकाच लागून आपान काँग्रेसी कडेन हात मेळयल्ल्याचो आरोप रॉयला फर्नांडीसान केलो. पळयात. हिंगसून 200 मिटरां भितर आम आदमी पार्टीचें ऑफिस आसा. आमकां बॅनर लावपाक मेळना, थिंग सिंबल आसा. बीजेपी आम आदमी is together. ना जाल्यार आयज पर्यंत ते कित्याक काडूना? ऑफिस आसूं but a symbol shouldn't be there. Why is it still there? You can see this. लोकांक लागीं मागता आमी फकत काँग्रेस आनी हें म्हूण डिवायड जावन हेरां हें करता. Aam Aadmi has finally come to Congress only to seek it support to survive. But BJP बराबर आसा म्हण कित्याक करता? कित्याक 200 मिटर देखून ना, within the 200 meters line थिंगा MLAचें ऑफिस आहा आनी तेजेर तेंचो लोगो तेंचे होर्डिंग्स सगळे आहा. दुसरे वटेन आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकारान रॉयलाचे आरोप भायरायले. पालेकाराच्या कोतान रॉयला आपल्या वैयक्तीक फायद्या खातीर अपक्ष म्हणून वेंचणूक लढयता खंय. दुसरे वटेन रॉयला ही भाजपाची प्रॉक्सी उमेदवार आशिल्ल्याचो आरोपूय ताणें केलो. रॉयला फर्नांडीस कोण? एक resigned Congress person who resigned for the sake of her selfish motive of contesting this election when 1.5 year term उरला म्हणटा ते, पूण रिजायन जाता आनी काँग्रेस सोडून एक पॅरलल काँग्रेस रेडी करता म्हणपी कॅन्डिडेट सांगता इंडिया अलायन्साचे इलेक्शन न्ही म्हणून. Is it a statement of of India Alliance, any partners. आज प्रत्येक इंडिया अलायन्साचो पार्टनर, इन्क्लुडींग कॅप्टन विर्यातोन, कॅप्टन विर्यातोन क्लियर कट सांगला की we should not allow backdoor entry of BJP by of this election by voting proxy candidates of BJP. आणि Royla is the first proxy candidate of BJP, and I reiterate that fact. Royla is the first proxy candidate of BJP and Popu is followed by Popu, and that is why एकट्या फाटल्यान चर्चिल बाब आसा, who is hobnobbing with Chief Minister and BJP, and whole Benaulim constituency knows about it. आणि रॉयला, obviously, otherwise she wouldn't have contested this election, defying her party where she says that she is a Congress person. So it is all lies, it is a white lie. उरल्या ते वोटर आमी जे आसा बाणावली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, they are going to vote wisely. There should not be any. Congress workers ते सांगतात ताजे. तूं ताका बरोबर पळयल्यार ताजे हांगा बुथूय ना मरे. फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी बूथ मेजले, 12 आनी 13, टोटल 25 सुमार बूथ्स आसा. थंय ताजे बुथार बसपी लोकूच ना जाल्यार खंय गेले ताजे काँग्रेस workers? This the question. She was trying to create a narrative. I think she has failed miserably in that narrative, and we will see the result tomorrow. Bureau report, Gomantak TV. Nuvem रस्तो रुंदीकरणाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केलो. आग्नेल आश्रम ते कार्मेल कॉलेज मेरेनचो 2.5 किलोमिटराचो रस्तो रुंद करपाचे टेंडर पास जाल्ले. मात नुवें वेस्टर्न बायपास आसतना हो रस्तो रुंदीकरण करपाची गरजूच कितें असो प्रश्न थळावे लोक उप्रासतात. रस्तो रुंदीकरणाक घालो जाल्यार आमची घरां वचपाक शकतात, तशेंच बारीक धंद्याक बरोच त्रास जातलो अशी कागाळ नुवेंच्या लोकांनी केल्या. आमी सद्याक आसात वेस्टर्न बायपास हायवे जो न्यू बांदिल्लो आसा ताजेर आसात आनी हो जो पार्ट आसा हो नुवें गांवांतल्यान वता आनी आतां आमी वतले नुव्यां जे ओल्ड हायवे आशिल्लो त्या हायवेचेर, कारण थंय एक प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी थंय लोकांच्या मनाक एक भंय पडिल्लो आसा. हाजें कारण म्हणजे एक गोवोरमेंटान टेंडर काडिल्लो जो widening of road from Carmel College to Father Agnel Ashram आनी हाजो टोटल खर्च जो आसा जो 20 कोटी आसा. सो आमी थंय त्या लोकांक लोकांची मतां जाणून घेतले, तांचे प्रॉब्लम कितें आसा आनी ते कित्याक ह्या कामाक ह्या रस्त्याक विरोध करतात ते. No, we have a strong objection to this. One of the reasons is that we already have a western bypass, which is just not even 100 meters parallel to this particular road. And this particular western bypass was actually made to avoid having to widen this road. Right from the year 2003 onwards, we have been objecting to this, and our objection was taken heed, and they had made the western bypass. So we, as the residents of this area, the people who are residing, the people who have business establishments, feel that there is no need for an additional widening. They've already widened this. It is already 15 meters. The road is already 15 meters. Now they are talking about having a 5-meter divider also here. So having a 5-meter divider, having the road that 15 meters this side, 15 that side, then you have footpaths, you have drainage. It is going to go right up to the doorsteps of our residents who are here. आमचे हांगचे स्थानीक लोक आमदाराक वचोन मेळ्ळे की बाबा हें कितें चल्लां, तेणें सांगलें तांकां की ब्युटिफिकेशन कितें करता म्हणून. लोक ओगी रावलो. पण आतां आमकां अशें करून आयलां की हांगा रोड वायडनींग चलपाची टेंडर काडला म्हणून. तो ते निमित्तान आमी चिंतलें बरें वचपाचें ना आनी हो स्ट्रेच आमचो फादर आग्नेल टू कार्मल कॉलेज पासून इतकोच आसा आनी हाची जी पळय ट्रॅफीक आसलें पळय तें सगळें वेस्टर्न बायपासाचेर गेलें 95%. आनी जें पळय आतां कितें बारीक बारीक तें ट्रॅफीक दिसता पळय तें स्थानीक लोक किंवा वेर्णा इंटरनल रोड किंवा सर्विसीस कोण येता पळय गॅस सिलिंडर आनी कितें घेवन येता पळय तितल्याच लोकांचें हें आसा, हें युजेज आसा. आमी 2 दीस जाले एक एम पीक एक मेमोरंडम सबमीट केला हे स्थानीक लोकांनी आनी रिक्वेस्ट केला तेका की इम्प्रेस अपॉन the highways की हो आनीक तूं एक्सपान्शन करपाक वचनाका. नुवेच्या लोकल्सांचो हायवे जो आसा आग्नेल आश्रम टू कार्मेल कॉलेज जो वायडनींग करपाचो एक गव्हर्मेंटान टेंडर काडिल्लो आसा ताका विरोध आसा. ते म्हणटात की जर हो रस्तो वायडनींग केलो जाल्यार आमची घरां वचपाक शकतात, आमकां घरांतल्यान भायर सरपाक त्रास जातले, गाडयो आमच्या एकदम आंगणांतल्यान वतल्यो, त्याच बरोबर हांगा तांची प्रार्थना स्थळां जावं बारीक कपेलां आसा ती मोडपाक वतली आनी ती ना जातली हांगची, असो विरोध आसा. जे बिझनस आउटलेट्स आसात तांकांय बी हाजो मार बसतलो आनी तांच्या बिझनसाचेर मार बसपाक शकता. त्याच बरोबर तांचें म्हणणें आसा की ऑलरेडी वेस्टर्न बायपास आसा आनी वेस्टर्न बायपासा वयल्यान जें सगळें ट्रॅफीक आसा तें वता आनी ह्या रस्त्याची गरज ना. एक लोकल्सांनी प्रश्न मांडला तो म्हणजे आमी म्हणजे हाजेर विचार करपाक जाय की हो जो वायडनिंगाचो टेंडर जो काडला तो फक्त 2.5 किलोमिटराचे रस्त्याक आसा, म्हणजे आग्नेल आश्रम टू तुजो नुवें कार्मेल कॉलेज आनी ताजे मुखार जो एक जागो म्हणजे हायवे उरता तो काय वायडनिंगाचो ना. म्हणजे तांकां ते म्हणटात हे 2.5 मिटराकूच कित्याक वायडनींग जाय, तातूंत भितर लोकांक कित्याक त्रास करतात असो तांणी प्रश्न मांडिल्लो आसा. आनी तांची आनी एक मागणी आसा की हो हायवे जो आसा तो डिनोटिफाय करचो, हायवे नाका आमचो बेश्टो नॉर्मल रोड दवरचो, ही तांणी मागणी केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर नुवेच्यान भीमा पाटिला बरोबर हांव गौरंग प्रभू मलकणेकर. म्हापे चारपदरी राष्ट्रीय महामार्गाच्या बांदकामाचो दर्जो बाबत आसा हे शेनवारा ती कोसळ्ळे उपरांत स्पश्ट जाला. तेन्ना परत अशी दुर्दैवी घटना घडचे आदी संबंदीत प्राधिकरणान उपाय येवजण करची अशी मागणी गोवा फ्रंटाचे उत्तर गोवा अध्यक्ष आनी आदले जिल्लो पंचायत वांगडी दीपक कळंगुटकर हांणी केल्या. कित्येक वर्षां जाली ह्या रस्त्याचें काम चालू आसा. एक म्हणजे दर्जाहीन हें काम आसा. हेचे सर्वे जर पळयला रस्त्याची जाल्यार पूर्ण एकदम सारकें म्हणजे सकयल्या दराचें हें काम केल्लें आसा. आमी आजऱ्याचो जर रस्तो पळयलो, आजऱ्यासून कोल्हापूर वचणारो जर रस्तो पळयलो जाल्यार सर्फेस पळयली जाल्यार उदका सारकी लेवल केल्ली आसा. एका खेड्या सारके त्या भागांनी जर रस्तो जावंक शकता. आनी गोंय हें आमचें आमी ट्युरिजम मॅपा वयलें व्हडलें भूषण म्हणटात आनी ह्या रस्त्याची दशा पळया. हो जे हांगासर रिटेनिंग वॉल आसा ते रिटेनिंग वॉलाक गेले एक म्हयन्या पयलीं आमी सांगलें की पावसा पयलीं हेचेर कितें तरी जावपाक जाय म्हणून. ही जर वॉलाचो जर तूं बॅलन्स पळयलो, हे पूर्ण बॅलन्स रस्त्याच्या हेडून लावणलेलो आसा. नशीब की त्या सायडींतलो वॉल पडलो हो मातसो कमी आसा. दुर्दैव त्या बिचाऱ्या फॅमिलीचे जे हांगासून वयताली तेंचे की ती कोणाक सापडली ना, तेंच्या फातर बॉनेटाचेर फातर पडले म्हणून. अशें दिसतालें की हो वॉल पयलीं पडटलो पावस येयल्या नंतर. आजून वेळ गेल्ली ना. हो पडच्या पयलीं तेचेर कितें तरी करपाक जाय. सरकार आजून न्हिदलेलें आहा. हांगासरलो बिचारो आमदार सुद्दां सांगता की आपल्याक ते आयकनात म्हणून. ते सरकार आसा तरी तरी कोणाक लागून हें कळना. लोकांचें आयकनात, तुमी तुमच्या सरकारांतल्या आमदाराचें आयकनात. म्हणजे ओवरऑल मागीर कोणा कडेन मागप आमी हो सगळे गोश्टींचो न्याय मागप कोणा कडेन? काय म्हाका दिसता की ज्या पद्दतीन हें चल्लां हें हांगासर ज्या वेळाचेर गुजरातची एक बस आनी टँकराचो एक्सिडंट जाल्लो आनी कित्येक एका कुटुंबांतले अनेक लोक मेल्ले, तशी हांगासर परत एकदा ह्या मालप्या गांवांत दुर्घटना घडटली. हांव विनंती करता सरकारा कडेन की हें घडचें न्हू, हेचेर जाणीवपूर्वक आनी एकदम लक्ष घालून हेचेर हे टास्काक काम पूर्ण करपाक जाय. बाणावले जिल्हो पंचायत पोटवेंचणुकेत सांजे 5 मेरेन 52.12% मतदान जालें. सकाळी 8 सावन मतदानाक सुरवात जाल्ली. सकाळी 11 मेरेन मतदानाची टक्केवारी सामकीच कमी आशिल्ली. दनपारा उपरांत लोकांनी मोठ्या संख्येन घरा भायर सरून मतदान केलें. 3 अपक्ष आनी इंडिया आघाडीचो जोसेफ पिमेंटा हांचे मदीं सरळ लढत आसा. The way the campaign is going on, साद्या मनशां you are making it so much competitive. आमी बारीक मनीस आसा म्हणटा व्हडले आम आदमी व्हडले हें रॅली काडटा, ब्रँडींग करता. पंचायत लेवलाचेर असलें केलें जाल्यार तो 5 लाखां बजेटां बसतलो मरे. ते मातशें पळोवपाचें कोणेच. हिंगसून 200 मिटरां भितर आम आदमी पार्टीचें ऑफीस आसा. आमकां बॅनर लावपाक मेळना, थिंग सिंबल आसा. बीजेपी आम आदमी is together. ना जाल्यार आयज पर्यंत ते कित्याक काडूना? ऑफीस आसूं, but the symbol shouldn't be there. सद्या हांव ओल्लीम कार्मोना कावेलोसी आनी आतां बारका पावलां. Response is good, people are coming out. So सद्या कितें जालां, लोक मिसा गेल्लो आसा. सो ते मिसासून लोक येतलो आनी आतां वोटींग म्हाका दिसता will cross around 60 to 65%, like same like MP election. एकदम बरें आहा. हय, सगळे कोण एकदम बरें आहा. हय, लोकूय जायत भायर सरता आनी वोट कोताय. लोकांचेर ह्या लोकांक वोट कोणा मारपा तो आनी सद्या बरें आहा. पार्टी म्हाका कोणाक सपोर्ट ना खंयची, पूण दुसरे पार्टी आनी कोणा कोणाक सपोर्ट. आम आदमी तेका केला कोणाक आमगेलो होळयेचो ते केला, कोण म्हणटाय चर्चिलान आनी कोणाक केला, कोण म्हणटाय वॉरनान कोणाक केला. आनी ते अशें करून सपोर्ट हे इलेक्शन आमी सपोर्ट करप न्हू आसलेलो. बाणावले बायपोल जिल्हा पंचायतीचे बायपोला खातीर आज शांततेत मतदान जालें. मतदान सकाळी 8 सुरू जाल्लें आनी 5 काबार जालें. जवळ जवळ 10,492 लोकांनी मतदान केल्लें आसा. हातूंत 4,500 मेल आसात जाल्यार 5,500 वयर फिमेलांनी मतदान केल्लें आसा. आनी ही जी टक्केवारी आसा जाल्यार 52%, 52.12% लोकांनी मतदान केल्लें आसा. गेल्ले वर्साच्याकय 14% चड मतदान ह्या वर्साक जाल्लें आसा. आनीक पयलीं जेन्ना सकाळीं मतदान स्टार्ट जालें तेन्ना सामकें कमी मतदार भायर सरले आनी ताजे नंतर जेन्ना जशी दनपार जाली तशी मतदार मोठे संख्येन येवपाक लागले आनी गेल्ले वर्साच्याकय चड एक खेपेक मतदान जाल्लें आसा. प्रत्येक कॅन्डिडेटान विश्वास उक्तायला की आपुणूच जिखतलो म्हणून. आम आदमीन तर सांगला की हो लोक भायर आयल्यात, जशे कॅप्टन विर्यातूक मारपाक आयिल्ले तशेंच आम आदमीच्या कॅन्डिडेटाक मारपाक लोक भायर आयल्यात आनी ते आमी शुवर आसात की आमकां जे चड वोटींग जालां तें आमचे फायद्या खातीर म्हणून अशें सांगिल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर बाणावलीचें नांव गौरव प्रभू मलकानीकर. दिवचले कोंकणीचे महापुरुष शणै गोंयबाब हांची जयंती व्हडा उमेदीन मनयली. शणै गोंयबाब हे दिवचलचे सुपूत ह्या खातीर दिवचलकारांचो तांचो अभिमान आसा. दिवचले शारांत तांचें स्मारक जावप हीच तांकां खरी आर्गां थारतली अशें आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्ये हांणी उक्तावण वेळार सांगलें. गोवा कोंकणी अकादमीच्या आदारान दिवचल कोंकणी सेवा केंद्रा वतीन 12वी शणै गोंयबाब जयंती दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज सरकारी शाळेत व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या उत्सवा निमतान शिवाजी महाराज सरकारी शाळेत लोकांची व्हडा संख्येन उपस्थिती दिसून आयली. गोंयची संस्कृताय दर्शोवपी चुट्टांच्या मल्ला पासून माचयेर उबारिल्ली सादीशी सजावट खूब आकर्शीत दिसताली. माणकुल्या भुरग्यांनी सादर केल्ल्या सोबीत कोंकणी नृत्यान कार्यक्रमाची शोभा वाडयली. ह्या वेळार कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष वसंत सावंत, कोंकणी अकादमीचे सचीव दामोदर मोरजकार, नगराध्यक्ष कुंदन फळारी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. कोंकणी खातीर वावर केल्ल्या दोतोर प्रकाश पर्येकर, प्राध्यापक अनिल वेर्णेकर आनी गुरुदास कडकडे हांचो भोवमान केलो. कोंकणीचे महापुरुष दिवचलचे सुपूत शणै गोंयबाब दिवचलकारांचो अभिमान. दिवचले शारांत तांचें स्मारक जावप हीच तांकां खरी आर्गां थारतली अशें मत आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्ये हाणें उक्तायलें. आमी जे सगळे करता हे फुडल्या जनरेशना खातीर करता हे आमी विचार करूंक जाय. हांवूय जे हांगा सगळें करता हांव कांय दवरतलो म्हज्याच भुरग्यांक दवरतलो किंवा एक समाजा खातीर कितें तरी एक नांव दवरूंक जाता, तशें सगळे जाण त्याच खातीर करता. सो असल्या सामाजीक गोश्टी असले कांय न हाडटा जाता तितले बेगीन तांचे स्मारक करा, ही खरी तांची जयंती आसतली. आनी हे आमच्या डिचोलच्या, खास करून डिचोलच्या भुरग्यांक, खास करून आतील पेटल्या लोकांक आनी सगळ्या बिचोलकारांक आनी गोंयकारांक एक खरें हें खरें हें आमचें भाग्य आसा की येदो व्हडलो मनीस आमच्या बिचोलेन जल्माक जालो. रवींद्र केळेकार हांचे जन्मशताब्दी वर्स सुरू जाला. डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांचे जन्मशताब्दी वर्स सुरू जाला. 2 वर्सांनी म्हळ्यार 26 सावन शणै गोंयबाबाची 150वी जयंती वर्स सुरू जाल्लें. आनी आनी एक गजाल मुद्दाम सांगपाक जाय की शणै गोंयबाबांनी आपलो वेवसाय सोडून जावं नोकरी सोडून पूर्णपणान अध्ययन आनी संशोधन ह्या वावराक ओपून घेतल्यार अंदूच्यान तांकां 100 वर्सां पुराय जाता. आपल्या ल्हानशा अशा साहित्यीक जिणेंत अतिशय खोलायेन वचून वावर करून फुडाराच्या पिळगे खातीर एक व्हडलो अशी संचीत तयार करून दवरिल्लो हो मनीस दिवचले जन्माक आयलो हें दिवचलकाराचें व्हडलें भाग अशें आमी समजुपाक जाय. दिवचलच्यान तुकाराम सावंता सयत bureau report, Gomantak TV. Gomantak today हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.